नमस्कार सगल्यांक देव बरी सांज दिवं. At Awaaz radio FM 99.8, Konkani उलय लंडन फुलय. हांव मारियानो लुकास दिनीज, गांव पालोलें, काणकोण, गोवा, पूण सद्याक आसता युके. देव बरें करूं म्हणटा. बाब आर जे रॉक वाज, बिहुला वाज आनी आली बेग, तेच परी तुमकां सगल्यांक भाव भयणांक चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी ही कार्यावळ व्हडा उमेदीन पळयतात म्हणून. तर आयकात म्हजी कविता सुपुल्ली सुकणीं. सकाळच्या फांत्या पारार सुर्याचीं किरणां उदेताना सुकणीं ताका नमस्कार करतात झाडार उडणां मारतना. सुकण्याच्या सुरांची मधूर गितां कानार सादवताना मनशाक उठोवंक येवकार दितात न्हिदेंतलो बोरमेताना. सुपुल्लीं तीं सुकणीं, तांकां कसलीच धास्ती ना, उडोन मळबार खंय पावत सांगोंक जावचें ना. तरेकवार सुकणीं, तांकां कसलीच भिरांत ना, झाडार घोंटेर बांदतात कोणाचीच परवानगी नासतना. तांचें जेवण गांवठी आनी रानवटी फळां, तीं सोदूंक तीं भोंवतात जळां मळां. कोश्ट नासतना शेतांत कामतान खावंक मेवता आयतें, कांय सुकण्यांचें जेवण किडे आनी गुरगुटे. सुकण्यांक पळयत तर मनशाचो जीव धादोसता, कांय जाण तांकां धरून पिंजऱ्यांत घालता, तांच्या घोंट्यार मोडून तांच्या पिलांक चोरून व्हरता. मनशाची खुशालकाय सुकणें पिंजऱ्यांत बंदखण भोगता. सुकणीं तीं आसतात जायते जिनसांचीं, कांय सुकणीं रागान विबाड करतात पिकावळीची. भुरग्यांक सदांच आपुरबाय सुकण्यांची, शिरपुटां बोडयो चोंचीन धरून घरां बांदतात आपल्याचीं. दिसता म्हाका हांव सुकणें जावन मळबार उडचें, वयर वयर मळबार उडोवन सुर्याशी पावपाचें, त्या सुकण्या पोरी धास्ती विणें कुशाल रावचें. मनशाक सोर करूंक जावचें ना जिवीत सुकण्याचें, मनशाक सोर करूंक जावचें ना जिवीत सुकण्याचें. देव बरें करूं. कोंकणी उलय, लंडन फुलय.